नमस्कार. कारवार कोंकणी न्यूज चॅनलाचेर तुमगेले स्वागत. आज पळयात आयचे मुख्य खबरो. भायल्या राज्यांतल्यान येयिल्ल्या लोकांक हेजे मुखार कसले बंधन ना. बेले करीत भरपूर सुंगटां. गेल्या वर्साच्या उरी ह्या वर्साक बीन कांद्याची किंमत वाडची शक्यता. आज उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 136 लोक कोरोना पॉझिटिव्ह. आता सविस्तर खबरो. राज्य सरकारान दुसऱ्या राज्यांतल्या येवचे प्रवासी लोकांक हेजे मुखार कसले बी बंधन नसताना राज्यात प्रवेश करूंक अनुमती दिला. सेवा सिंधू पोर्टलात नोंदणी, सीमा भागात वैद्यकीय तपासणी, जिल्ह्या भितर तपासणी, प्रवासी वर्गीकरण, क्वारंटाईन सील, घरा दरवाज्याचेर पोस्टर लावचे हे सगळे आता राज्य सरकारान बंद केला. जालान प्रवासी लोकांक थोडी सूचना बी दिला. राज्यात येताना प्रवासी लोकांक कोविडचे लक्षण ना जालान 14 दिवस क्वारंटाईन रावचे अगत्य ना. तेमी तेमगेले काम पुराय करू शकता. राज्यात आयल्यानंतर 14 दिवसात कोविड लक्षण दिसलान तेमी हेल्पलाईन नंबर 14410 चेर फोन करून सूचना दिवची. येवच्या टायमार कोविड लक्षण दिसलान तेमी स्वतः अलग रावन घेवन वैद्यकीय सुविधा घेवची आणि हेल्पलाईन नंबर 14410 चेर फोन करून सूचना दिवची. जालान अजुनूय बी राज्य सरकारान कोविडा लागून फेस मास्क घालचे, 2 मीटर पयस रावचे, हात धुवचे, सॅनिटायझर उपयोग करचे हाचे पालन करूचा म्हणून सांगला. बेले करीत समुद्रात जास्त प्रमाणात सुंगट मेळ्ळी. त्या निमित्ती नुस्तेकार लोकां भितर खुशीचे वातावरण पसरला. गेले खूप दिवसाच्यान तेमी नुस्त्या ना जावन कंगाल जावन आशिल्ले. ह्या पटी नुस्तेकारान बांगड्याक आणि सुंगटांसाठी जाळ घायली. जालान जास्त प्रमाणात सुंगट पडली. तेजेन तेमकां सुंगटां लागून जास्त उत्पन्न मेळचे आशा आसा. गेल्या वर्षाक 1 किलो सुंगटाक 150 रुपये आशिल्ले. जाल्यार ह्या पटी 160 रुपये जावची शक्यता आसा. गेल्या वर्साच्या वरी ह्या वर्साक बीन कांद्याची किंमत भरपूर वाडटली अशी दिसून येता. गेल्या 1 म्हयन्याच्यान महाराष्ट्र, कर्नाटक तशेंच देशात खूप प्रमाणात पावस पडले निमित्ती कांद्याचे पीक नाश जाल्ली आसा. गेल्या वर्षा वरी ह्या पटी बी कांद्याची किंमत वाडटली म्हण हजविलांक कळून येता. लॉकडाऊन जातरी बीन खूप प्रमाणात कांदो आशिल्ली निमित्ती कांद्याची किंमत 20 ते 30 रुपया भितर आशिल्ली. जाल्यार हेजे मुखार कांद्याची किंमत 80 रुपये पर्यंत जावं शकता असे व्यापारी लोक सांगता. कांदे येवचे प्रमाण कमी आशिल्ली निमित्ती कांद्याची किंमत वाडची शिवाय तेमकां पर्याय ना. मल्लापुरा भितर लक्ष्मीनगर एक शेडा भितर बेकायदेशीर जमकन दवरिल्ले गोंयचो सोरो जप्त केलो. शेडा भितर अंदाज 85,300 रुपयाचे 184 लिटर गोंयचो सोरो आणि 99 लिटर गोंयची फेणी आशिल्ले. तशेंच आमदळी गावात गांवकर वाड्या भितर अबकारी अधिकाऱ्यांनी बी छापो मारलो आणि थंय 90,300 रुपयाचे 203 लिटर गोंयचो सोरो आणि 40 लिटर गोंयची बियर जप्त केली. दोन्ही प्रकरणां भितर आरोपी लोक धांवन गेले आसात. आज उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 136 लोक कोरोना पॉझिटिव्ह मेळ्ळे आणि 107 लोक बरे जावन डिस्चार्ज झाले. कारवारात 3, अंकोला 32, कुमटा 4, होन्नावर 17, भटकळ 8, शिरशी 11, सिद्धापूर 1, येल्लापूर 7, मणगोड 21 आणि हळयाळा भितर 32 लोक कोरोना पॉझिटिव्ह मेळ्ळे. तशेंच कारवारात 1, कुमटा 32, होन्नावर 14, भटकळ 10, शिरशी 8, सिद्धापूर 14, येल्लापूर 2, मुणगोड 3 आणि हळयाळ 32 लोक बरे जावन डिस्चार्ज झाले. आजपर्यंत जिल्ह्या भितर 4180 लोक कोरोना पॉझिटिव्ह मेळ्ळे आणि 3197 लोक बरे जावन डिस्चार्ज झाले. 939 लोक उपचार अजूनही घेतले आसात. आज कारवार, भटकळ आणि हळयाळा भितर 3 लोक मरण पावले. आजपर्यंत जिल्ह्या भितर 44 लोक मरण पावले. इतल्यान हे कारवार कोंकणी बातमीपत्र हांगा सोंपता. घरात रावात, स्वस्थ रावात आणि कोरोना पासून दूर रावात. व्हिडिओ सबस्क्राईब करा. कारवार कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.